गोंयांत जाल्ल्या जनमत कौलांत काँग्रेस पक्षाची म्हत्वाची भुमिका आसा. त्या काळार दोतोर जॅक सिकेर गोंया खातीर झुजिल्लो म्हण गोंयाक वेगळें अस्तित्व आसा म्हण विधानसभेत तांच्या पुतळ्याची मागणी योग्य आसा अशें काँग्रेसीचो ज्येश्ठ फुडारी एदुआर्द फालेरो उलयला. आरडीएक्स खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. 67 पयलीं जालें आमचें स्वतंत्र 1961 लिबरेशन डे. ताजे उपरांत म्हणपाक लागले आमचे फुडारी फुडें आशिल्ले ते दोन तरेचे आशिल्ले. कांय म्हणटाले कितें की गोंय पळय विलीन जावचें महाराष्ट्रान, कित्याक आमची संस्कृती नजदीक लागींची संस्कृती आमची. दुसरे ते पळय आसले महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी, दुसरे आशिल्ले काँग्रेस आनी युनायटेड गोवन्स पार्टी. ते म्हणटाले नाका म्हण आमकां, आमी अशेंच बिलींग भायर रावपाचें, आमकां मर्ज जावपाचें गरज ना. ते आशिल्ले काँग्रेस. तो ते पिरमाणी ताणें म्हणलें कितें महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टीन म्हणलें कितें बरें म्हणून तुमकां तशें दिसता जाल्यार पळोवया म्हण एक वोट घेवया, एसेंब्लीन वोट घेवया. पूण असेंब्ली आशिल्ली मेजॉरिटी एमजीची, सरकार चलतालो एमजीचो, मेजॉरिटी एमजी. आनी काँग्रेस म्हणलें युनायटेड गोवन्स आनी काँग्रेसान कशेंच बाबतींत नाका म्हूण आमकां लोकांचें मत जाय, पणजेचें लोक जाय. आनी ते पिरमाणी पयलेच फावटी देशांत पयलीच आनी एकूच फावटी आनीक जावंक ना केन्नाच देशांत जावंक ना. ओपिनियन पोल आयलो केन्नाची खबर ती जानेवारी 16, 1967. आनी तेन्ना ओपिनियन पोलाचेर एंटी मर्जर पळय ते जिखून आयले. पूण म्हणपाचें इतलेंच आं की एमजीन पळय मागलें पळय आमचें मर्ज जावचें म्हूण. ताजे उपरांत नमस्कार हिंदू महाराज आजा तूं पळय हे पळय एगेन्स्ट मर्ज पळय ते जिखून आयले, मेजॉरिटी मेळ्ळी. पूण हेंय म्हणटा की महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान पळय ताणें पळय मागलें, ताणें विलीन जावचें गोंय वचें महाराष्ट्रान, ताणेंय पळय मानून घेतलें. ताणें आनी आनी श्रीमती शशिकला खूब थोडी वर्सां उपरांत श्रीमती शशिकला काकोडकारान म्हणलें एसेंब्लीन म्हणलें आनी हांगा हें कोट केल्लें आसा. In the early years after liberation, the MGP stood for merger with Maharashtra and fought for it through the opinion poll in a democratic way. The verdict of the poll went against the merger. The MG party accepted the people's verdict because it believes in the wisdom of the electorate. हें तुजें पळय तें पण हांव मानून घेवपाचें. हांव आशिल्लो तेन्ना एसेंब्लीन आशिल्लो, आमच्या विरुद्ध ओपोजिशन आशिल्लो, पूण मानून घेता कितें पळय आशिल्लें सारकी डिसेन्सी पळय आशिल्ली, ते मानून घेतलें तें.